Like, subscribe, and get notified. सो ताका म्हाका विचारपा जाय, तो एक वाटेन म्हणटा की कोणी खंय धंदो करूं शकता, जाल्यार तो ह्या टॅक्सी भावांक आमच्या जेन्ना बाणावले पिकअप वता, वारक्या पिकअप वता, तेन्ना ते वारक्या पिकअप दिना कित्याक म्हणटा, कित्याक एक वाट्यान तो सांगता कितें की धंदो कोणी खंय करचो. सो अशें जर आसा जाल्यार म्हाका दिसता की बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सी ही पाकिस्तानाक आसा काय इंडियेन आसा, हो म्हजो प्रश्न ताका. दुसरें म्हणल्यार तो परमिटा बद्दल उलयत ना. थंय परमिटाचेर क्लियरली बरयल्लें आसा कोणी खंयी टॅक्सीकार वचून पिकअप आनी ड्रॉप करूं शकता. हें परमिटान बरयल्लें आसा. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान तांकां सगळ्या गाड्यांक परमिटाचेर ही परमिशन दिल्ली आसा. खंय वचून तांणी भाडें उबारूं शकतात आनी खंय ड्रॉप करूं शकतात. आतां ते व्हिडिओन क्लियरली हें केल्लें आसा. 1000 रुपया फी दी म्हणटा तांचो तो ड्रायव्हर. ती फी कोणालो हप्तो हें तांणी क्लॅरिफाय करचें. वो आमदाराचो थंयच्या हप्तो, बाणावलेच्या आमदाराचो हप्तो हांव डायरेक्ट एलिगेशन करता, वो हप्तो काय सरपंचाचो हप्तो. तिसरें, ट्रॅफिक पुलिसान थंय वचून आल्कोमिटर लावन दनपरां चॅक करपाचे कितले पिल्ले आसात आनी कितले नात ते ड्रायव्हर सगळे थंय पिल्ले असतात आनी त्या फोर्साचेर हांकां अडयतात. आनी व्हिडिओ व्हायरल केला न्हू, तो केसो ऑथॉरिटी आहा ताका जरी तर टॅक्सी ड्रायव्हर समज पिता जाल्यार ताका एनवायरमेंट मिनिस्टर आहा तेज्यान फॉलोअप करपा जाता, डायरेक्शन दिवपा जाता पुलिसेक आनी पुलिसेच्यान एक्शन घेवपा जाता, पुलिसेच्यान धरपा जाता कोण पिता ताका केस रेजिस्टर करपा जाता आनी सगळे मजा दाखोवपा जाता. बट कोण एक इंडिविज्युअल येतलो आनी टॅक्सी ड्रायव्हर बेब दे म्हणटलो आनी आख्खे संवसाराक आख्खे वर्ल्डाक आमगे नांव पिड्यार करतलो. तेणेन मरे आमकां अशें बेब दे आनी हें तो मरे स्टेटमेंट करपाचो नासलेलो, कळ्ळें तुका न्हू. पराग रायकर न्हू तो EV ॲप म्हणटा पळय, तो ॲप घेवन हे 4 भुरग्यांक घेवन तो ॲप हे करूंक सोदता. तितून आमचे जाल्यार लोक कोणूच ना, आमचे लोक कोणूच ना. हे 4 मरे लोकांक घेवन तो हे ॲप आतां मरे चालू करूंक सोदता. सो हे थोडे स्वता तो म्हणटा न्हू, एज अ ड्रायव्हर, एज अ ओनर कसो तूं गाडी चलयलो आसलो न्हू, तुवें मरे अशें आमच्या ड्रायव्हरांचो मरे हे म्हणटा तो हर्ट करपाचो नासलेलो. हे ते सेंटिमेंट हर्ट करपाचो नासलेलो तूं की बेब ते गाडी चलोवन हे करता म्हणटा ते. आमचे मरे खंयचे तुवें दाखोवपाचे, खंयचे पुलीस स्टेशनान खंयचे आमचे मॉलेस्टिंग, रेप आनी हे सगळे केसी आहा ते दाखोवपाचे. आमचे भुरगे सारके सिन्सियरली, कळ्ळें तुका न्हू. So this the taxi issues, I think, rearing its head again in Banawali. See, our TTAG stand is very clear. If someone has been given the permission to be an aggregator and he's doing business lawfully, which people are doing, customer should always have choice. And it's not good that if a customer is stopped from going out of his hotel when he's hired a cab. So any such incident is a breakdown in law and order, and the government should act very strongly against people who do not allow someone to do business for which he is legally entitled to do. सगळे MLA बी एग्री झाले, इन्क्लुडिंग द लीडर ऑफ ऑपोजिशन आणि ऑल पार्टी सगळे एग्री झाले की एग्रीमेंट शुड कम ऑन द एग्रीगेटर. हाजेर पयलीं तुजे सगळे एग्री झाले. त्या खातीर हांव सगळे आमदारूय बी तेजेर एक एग्री जाल्यार एग्रीगेटराचेर येवचे आनी तेज्या उपरांत आमी तेंचे बरेचशे इश्यू इन्क्लुडिंग द मिटर म्हणजे हो काडचो आनी तांकां ॲप बेज मिटर दिवचो. दे आर कमिंग ऑन द एग्रीगेटर, तांकां ॲप बेज मिटरूय दिवचो. सरकारा खातीर पॉलिटिकली मोटिवेट करून मुद्दामून जे उलयता तेजे वयल्यान कळटा हो कंप्लिटली पॉलिटिकली मोटिवेटेड आसा. पर्टिक्युलरली मुख्यमंत्र्याक टार्गेट करून ज्या पद्दतीन उलयता हें कळपा खातीर तुमकांय खबर आसतलें. तुमी उलयल्या उपरांत क्लियर कट कळटा मुख्यमंत्र्याचे स्पेसिफीक उलय म्हणून सांगल्या उपरांत ते पूर्णता पॉलिटिकली मोटिवेटेड आसा. जे टॅक्सीन पॉलिटिकली मोटिवेटेड, थोड्या जाणांक थंयसर आमदार बीन जावपाची सपनाय पडटा, थोडे जाण भायरसून तांकां फील करतात, तेंचे गॉडफादर थोडे भायर बसल्यात आनी तेय उलयतात. आमकां कांय चिंता ना, आमकां गोंयच्या टुरिजमाची चिंता आसा. Watch on Herald TV.